वास्कोत येवपी गणेश विसर्जन उत्सवा खातीर तयारी पुरायपणान आसा। ब्रिस्तारा 13 ऑगस्ट 2025 दिसा मुर्मुगांवचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर हांणी बायणा बिचाच्या प्रवेशद्वाराचेर सरकारी अधिकाऱ्यां वांगडा संयुक्त बसका घेतली। हे बसकेत वेगवेगळ्या खात्यांतल्या प्रतिनिधीक एकठांय हाडून सगळ्यो वेवस्था चर्चा आणि सुरक्षेच्या उपायांतल्यान पर्यावरणाची जतनाय मेरेन विसर्जन सुवाळो सुगम आणि शांततेन जावचो हाची खात्री करपा खातीर बसका जाली। सार्वजनिक गणपती आणि आमचे सगळे लोक जे आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आख्ख्या मुर्मुगांव तालुका म्हणजे वास्कोचे जावं मुरगांवचे जावं सगळे जाण जे गणपती विसर्जन करपाक मॅक्सिमम लोक हांगा आमच्या बायणा बिचाचेर आनी आमी एवरी इयर आमी ट्राय करता कितें बरे भशेन जावचें लोकांक त्रास जायनासतना त्या प्रमाणे हे फावटी सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन घेतलेलें आसा। तेज्या लागून आमच्या वांगडा मुद्दाम आमचो मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर आसा, आमचो SDM आमच्या बरोबर आसा, तसोच आमचो मामलेदार आमच्या बरोबर आसा, आसा आमचो PI DYSP आमच्या बरोबर आसा, ट्राफिकाचे लोक आसा, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे JE हे बरोबर आसा, गॅमन इंडियाचे आसा, मागीर डिस्ट्रिक्टचे लायफगार्ड तांकां आमी आपयलेलो आसा आनी आमची हांगली युथाची टीम जे वार्षिक हांगा बऱ्या पद्दतीन काम करतात, जे सगळे आमचे निर्मलाय बाकीचे जे अनवॉन्टेड जे सामान हांगा पडलेले आसतात ते सगळे क्लीन करपाची जबाबदारी घेतली आसा। तेजे बरोबर म्युनिसिपालिटी आमकां सपोर्ट मेळटा तेजे भितर फूल क्लिनींग करपाक लागून मेन म्हणटा ते लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक लागून आमच्या बरोबर आमचो SDM मामलेदार तसोच DYSP PI हे हांगा येयलेले आसा। कित्याक हांगा बऱ्या भशेन विसर्जन जावचें म्हणून कित्याक आमचे इंडिविज्युअल गणपती असतात पण सार्वजनिक गणपती सुद्धा खूप वाढलेले आसा आमचे, तेजे लागून 7 दिसाचे आसा, 9 दिसाचे, 11 दिसाचे, त्या प्रमाणे हे सगळे काळजी घेवपाक लागून आपयला। मेन लोकांक लायटिंगेचो इशू जावचो ना म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां आपयला। रोड्स जे हांगा यूज जावपाचो आसा तेजे पयलीं मातशें लेवलिंग करपाक लागून तेजे लागून तांकां आपयलेलो आसा। आनी हो गणपती विसर्जन म्हणल्यार तुमकां जाणा हो आमचे सगळे अख्ख्या गोंयकारांचो अख्ख्या देशा भितर हो एक धार्मीक प्रोग्राम जो आसा तो एक सगळ्यात म्हत्वाचो आसा आनी हो बऱ्या भशेन लोकांक सगळी फॅसिलिटी मेळची तेज्या लागून हे आयज मुद्दाम हांवें इन्स्पेक्शनाक लागून सगळ्यांक आपयलेलें आसा। एवरी इयर हे आमी इन्स्पेक्शन करतात आनी एवरी इयर तांकां आमच्या लोकांक बरी सोय दिवपाक जेन्ना विसर्जनाक खंय तरी कांयच त्रास नासतना बीच बरी क्लीन दवरपाचें तें आमच्या मनान आसता। म्हणून एक बरें आसता बाबा आमदारान स्वता आपणाचे व्हॉलंटियर्स दवरल्या, जे व्हॉलंटियर्स आपणाचे निर्मल्ले आहा ते काडून सगळें हांगा हाडून एक पोती घालून ते दवरतले आनी आमची व्हेकल येवन खंय तरी खाली करतले आनी बाकीचे कितें जे आमकां थ्रू म्युनिसिपालिटी लागता ताका आमी प्रॉमीस केला बाबा जे लागतले डस्टबीन बॅग जावं ना जाल्यार आनी कितें लायट्स घालपाचें कितें आसूं ना तें आमी सगळें आमी पळयता म्हटल्यार आनी एक बरो बीच बरो दिसपाक जाय आनी एक बऱ्या भाविकांक थंयसर हांगा गणपती विसर्जन कसलो त्रास जावपाक जायना म्हूण ती आमी सगळी सोय प्रोवायड करता।